विरेश लोकसभा की तैयारी आज सांग्यार तुम्हें आसा ग्रामीण भाग आसा जैसे तुम्हें पैला कि डोंगराल भाग कि जे गांव आसा घर आसा कि खूब डिस्टन्सर आसा जो एप्रोच आसा लोक मदी तुम्हें पावता कि आर्थिक मतां दिया कशे भाषेन ये सगळे पळयता की हो सांगेचो भाग पयलू म्हणजे आमी जेन्ना आमचो कँडिडेट आउट केल्लो रुपट फेरेरा जो साउथ गोवा मतदारसंघाचो पूर्ण नेतृत्व करता आनी जे गांवांनी भोंवपाक जाय म्हणल्यार आयज तुमी पळयता आसतले बाकीचे जे कँडिडेट आसा ते गांवांनी भोंवना ते आपूण मिन्स कँडिडेट एकदां डिक्लेर केलो पार्टीच्या जोराचेर खंय ना खंय निवडून येवपाची हो प्रयास चालू आसता आनी लोकसभेक चड डोर टू डोर वचून कोण करिना बट आमी सांगपाक सोदता की आमचो जो कँडिडेट आसा तो गांवांनी भोंवता म्हणल्यार आयज दुर्गम आयज हो गांव नेतुर्ले गांव आसा नेतुर्ले चावडी ह्या गांवान पावल्ले आसा सांगे वाठारांत आनी आतां सकाळीं आमी उगवे ह्या गांवान गेल्ले उगवे गांवानूय आमी लोकां फुड्यान वचोन लोकांक मेळ्ळे थोडे कडेन डोर टू डोर जालो सो डोर टू डोर कॅम्पेनी जाली सो ऑलमोस्ट जी जे कॉन्स्टन्सीज आसा त्यो कॉन्स्टन्सी जो गांव भितरले गांव बसून आसा जाल्यार त्या गांवांनी बसून आमी पावपाचो आमचो जो प्रयास आसा तो चालूच आसा आनी आमचो रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष हो स्थानीक पक्ष आसा जो पक्ष गोंयकारांचो हिता खातीर आनी गोंयकारांचो हीत राखपा खातीर घडयल्लो आमी आनी तो घडोवन आयज बारीक समाजाचे जे लोक आसा आयज आमकां प्रत्येक गांवांनी आमकां बरो प्रतिसाद मेळटा बरो रिस्पॉन्स मेळटा आनी तोच रिस्पॉन्स घेवन आमी फुडें वयता मेन म्हटल्यार हांव गोंयकारां कडेन उलो मारता की आयज खंय ना खंय आमकां रिजनल पक्ष जो आसा ताका खंय ना खंय वयर दिल्ली पावोवपाक जाय आनी ताकाच सपोर्ट दिवपाक लागून प्रत्येक गोंयकारांनी फुडें सरपाक जाय आमचो सिंबॉल जावन आसा फुटबॉल आनी सांगे वाठारानूय आमी आतां थोडे कडेन गेल्ले आसा आयज आमचो सांगे वाठाराचो आमचो जो कॅम्पेन आसा तो चालू आसा आनी फुडेंय आमचो चालू उरतलो पण लोकांचो जो रिस्पॉन्स आसा तो आनीक वाडपाक जाय आनी जो जितलो वाडटलो तितलो आमकांय बरें दिसतलें आनी गोंयकारांचें जें हीत आसा तें राखपाक आमी फुडें सरपाक जाय तुम्ही म्हणला की तुमचं सिंबल फुटबॉल असा बीजेपी कडल्यान सुद्धा एक हॅवी वेट आयला असा की डॅम्पो घराणे फुटबॉलाक तुम्ही जाणा असतले की कितलेच वर्सां तेणी सालसेतीक तरी त्यांचे धबधबो असा हे सगळे कसे टॅकल करतले पळय पयलू म्हणजे जेन्ना आमी हांव म्हाजे मतदारसंघान पासून सानद्रे मतदारसंघ अशें हॅवी वेटूच आसलो हॅवी वेट म्हटल्यार तेजो कार्यकाळ जो आसलो 25 वर्सां पॉलिटिक्सान 20 वर्सां आमदार म्हणून जो आसलो आनी ताका आमी हरयलो आनी हांव एक बारीक हांव व्हडलो कोण न्हू हांव एक आमदाराचो जावं मिनिस्टराचो जावं पंचाचो जावं सरपंचाचो असो चलो न्हू हांव एक बारीक समाजाचो शेतकारी घराण्यांतलो भुरगो आनी त्या भुरग्यांक आमी फुडें सरले आमी जेन्ना सगळे मनोज परब जावं विश्वेश जावं बाकीचे सगळे आमचे वांगडी जेन्ना फुडें सरलेले आमी एक विचार घेवन फुडें सरलेले एक विचारधारा घेवन फुडें सरलेले की गोंयांत कित तरी बदल घडटले आयज गोंय कशें काबार जाता कशें गोंय सोंपता ह्या बाबतींत आमी कशें आमकां बेकारी वाडलेली आसा ह्या बाबतींत खंय ना खंय थांबोवपाक जाय आनी हेंच खंय ना खंय आमी फुडें येल्ले आनी त्या बाबतीनूय आयज जसो आमचो रुपट फेरेरा जो एक यंगस्टर आसा एक युवक आसा जो युवक ताकाय दिसलें की आयज खंय ना खंय गोंया खातीर आमकां वावरपाक जाय फुडें सरपाक जाय आनी त्या दृश्टिकोनान तो फुडें सरलो आतां व्हडले व्हडले इंडस्ट्रियलिस्ट जावं आनी कोण कोण तिकेटी दिले ते अशे गांवांनी पावपाचे ना जावं गांवांनी लोकांक येवन भेट दिवपाचे ना फाल्यां कितें समज जालें नाजाल्यार ते वचोन तुमी तेंचे फुड्यान पावतले काय कितें आतां हेज्या पयलू सार्दीन येयलो सार्दीन येवन घरा बसलो सुशेगाद काँग्रेसीच्या हेजेर जोराचेर येयलो तो तिकेट काँग्रेसीची घेतली निवडून येयलो पण त्या नंतर कितें जालें लोकां फुड्यान येयलो लोकांचे समस्या जाणून घेतल्यो लोकांक जे इश्यूज जाले जावं कितें डॅव्हलपमेंटल वर्क जावपाक जाल्ले हें जाणून घेतलें हें जाणून घेवंक ना कारण प्रत्येक कडेन आमी ज्या ज्या कडेन वयता आमकां अशेंच आयकूंक येता आतां सार्दीन तर आमी पळोवंकूच ना आनी हांगा पासून ह्या गांवांनी पासून म्हाका दिसना की तो पावला आसतलो कसो बट ते एक जो सिंबॉल आसलो सिंबॉलाचेर मतां मारून हाडलेले आनी हेंच खंय ना खंय लोकांनी चेंज करपाक जाय लोकांनी चिंतपाक जाय की खंय ना खंय आमचो जो कँडिडेट आसा तो फाल्यां आमचे कडेन पावतलो आनी आमची जी समस्या आसा ती जाणून घेतलो आनी ती समस्या खंय ना खंय सुटावे करतलो सो ह्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हाका तरी दिसता की आमचो जो रुबर्ट पेरेरा आसा हो हेजें जें काम आसा आमी जेन्ना डिसेंबरान तेंकां आमी आवट केले दोनी कँडिडेट नॉर्थ गोवान मनोज परब आनी साउथ गोवान रुबर्ट पेरेरा ते दोनी कँडिडेट आमचे कामाक लागले आनी प्रत्येक म्हटल्यार गांवांनी वचून भेट दिवपाक लागले डोर टू डोर कॅम्पेन जावं लोकां कडेन मिटींग घेवपाक हें चालूच आसलें आनी आमी साउथ गोवान तर कितल्योश्यो मिटींग घेतलेल्यो आसा सगळे गांवांनी कितलेशे गांवांनी मिटींग घेतलेल्यो आसा आनी आतां आमचे चालूच आसा साउथ गोवा किंवां सांगेचो भाग घेया सुभाष फळदेसायचो धबधबो आसा आनी तुमी रुबटाक घेवन हांगा डोर टू डोर लोकांची म्हणणी कितें आसा आर्थीक प्रिफर करता लोक पळय लोक आतां सद्याक सगळे सांगता की आमकां खंय ना खंय बदल घडपाक जाय जें सद्याक चालू आसा हें खंय ना खंय बंद जावपाक जाय आनी लोकांनी भितूल्यान म्हटल्यार एवरी टायम आमी जेन्ना लोकां कडेन विचारता कितें जाल्लां ना रे आमकां बेजार येयल्लो आसा आयज म्हारगाई तुमी पळया आयज धंदे पळया धंदे काबार जाल्ले आसा आयज बेकारी वाडलेली आसा ही बेकारी म्हटल्यार कामाक जे भुरगे आसपाक जाय गांवांनी कितलेशे भुरगे बेकार दिसता आमकां आनी ही बेकारी कशी जाली ही
बेकारी कोणाक लागून जाली? सरकाराकून लागून जाली. ती सरकाराची धोरणां जी आसा ती सारकी ना. आतां तुमी पळयता आसतले हांगा कितल्योश्यो सेंट्रल गव्हर्मेंटाची एजन्सी आसा, सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे इन्स्टिट्यूट आसा. ह्या इन्स्टिट्यूटान आमचे गोंयकार भुरगे जे शिकता तांकां थंय कामां मेळना. आनी जे खासदार आसा आमचे ते खासदार तोंड बंद करून ओगी आसा. आतां येदी व्हडली एम पी टी आसा, शिपयार्ड आसा, जावं आमच्यो रेल्वेज आसा, जावं आमचे बँक्स आसा, नॅशनलायज बँक्स आसा, जावं बाकीचे पोस्ट ऑफिसीस आसा. अशे कितलेशे सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे इन्स्टिट्यूट आसा, तितून आयज खंय ना खंय आमच्या भुरग्यांक कामां मेळपाक जाय. भुरगे शिकोन कितें फायदो? भुरग्यांक घरा बसपाक शिकयता आमी. आवय बापूय जेन्ना भुरग्यांक शिकयता तेन्ना कामाक जावं धंद्याक लागपाक शिकयता. आयज धंदे बसून आमचे पळयता तुमी, आयज मायनींग वाठारावर तुमी सांग्याचो कितलोसो मायनींग वाठार आसा. मायनींग बंद पडल्या कारणाक कितलेशे बेकार पडलेले आसा. हांव हालींच गेले ते फावटी हांव ते सायडीन धारबांदोडा सायडीन बसून गेल्लो तेन्ना पासून ते सांगताले आमकां आयज दिसाड्याक वयचें पडटा. आनी दिसाडो बसून कितलो? 400 रुपया दिसाडो. थोडे जाण बसून नाक्याचेर बसून रावतात, नाक्याचेर बसून बेश्टे रावता की आमकां कोण तरी दिसाड्याक तरी व्हरतले काय म्हणून. सो कोण ट्रक आसले, ट्रक ओनर बसून दिसाड्याक वयता म्हणल्यार तुमी चिंतूंक शकता आसतले आयज हालत कितें जाल्ली आसा. आनी ही हालत कोणान केल्या? ही हालत ह्या सरकारानूच केल्ली आसा. आनी सरकार दर वेळा इलेक्शन येता येता तेन्ना तेन्ना म्हणटा की आमी हें चालू करतले चालू करतले. आतां कितली वर्सां जावन गेली, 10 वर्सां मायज जालीं, चालूच जायना. सो हे विचार लोकांनी करपाक जाय. आनी म्हाका दिसता लोक आयज विचार करपाक लागलेले आसा. ही जी फोटींग आश्वासनां आसा, ही फोटींग आश्वासनाचे लोक विटलेले आसा. कित्याक प्रत्येक वेळा एकूच सांगता की आमी तुमची कामां करतले, आमी तुमकां कामाक लायतले, आमी तुमकां धंद्याक लायतले. मात हें खंयच घडोवन येना. सांगेकारांक कितें अपील आसा? सांगेकारांक एकूच अपील आसा. आमी सांगे वाठार आतां भोंवल्या आनी कितलेशे कडेन सांगे भोंवत आसा. आमकां अशें दिसता की सांगे एक बरो गांव आसा आनी बरी जी तालुका आसा एक खूब बरो तालुका आसा जितून पर्यावरण जें आसा हें राखलेलें आसा. हें पर्यावरण आमी राखपाक जाय. अशें जावपाक जायना डिफॉरेस्ट्रेशन जावपाक जायना. जावं तुमी पळयता आसतले आयज खंय ना खंय सांग्याचेर एक दबाव पडलेलो आसा की खंय ना खंय जागे खावपाचे, जागे सोपोवपाचे. हो दबाव जावपाक जायना. आमकां जाय जी सोबितकाय आसा, सांग्याची सोबितकाय आसा, ही सोबितकाय तशीच उरपाक जाय. आनी फुडली जी पिगी आसा ह्या पिगेनी ही सोबितकाय पळोवपाक जाय. सो सगळ्यां कडेन मागता की हें पर्यावरण राखपाक लागून फुडें सरचें आनी पर्यावरण हें घेवनूच आमी फुडें वचपाक जाय. कित्याक आयज हांगा शेतां वाटा दोंगर जे आमी पळयताले काजी बसून हांवें येता आसतना पळयताले ते काजी बसून कितलेशे जाण करता. बट काजीचो बसून रेट बसून आमी विधानसभेन बसून मांडलेले की काजीकारांक जी बियांचो रेट आसा तो बियांचो रेट वाडोवन दिवपाक जाय आसलो. तो बियांचो रेट आजून पर्यंत वाडोवन दिल्लो ना. तो 111 रुपया आयजूच हांवें रेट विचारले 111 रुपया मेळटा म्हणटाले. 111 रुपयान कांय जावपाचें ना. कित्याक आतां इतली म्हारगाय वाडलेली आसा, 200 रुपया तरी मेळपाक जाय आसले पण तें बसून जावना. सो हें खंय ना खंय खंत व्यक्त करता. शेतकारूय आमची खंत व्यक्त करता की आमकां आजून पर्यंत ती रेट जाय तशी मेळना. सो थँक्यू थँक्यू रोबर्ट. विरेश बाबू उलयला पूण सांगेकारांक तुका आयकपाक जाय. कित्याक कॅन्डिडेट तुमी कितें सांगतले? सांगेकाराक फकत ना, सांगेकार आनी सांगेचो तालुका आहा म्हण फकत ना, इलेक्शना टायमाकूच दिश्टी पडटा. नाजाल्यार गोंया तालुका आहा म्हणून पासून खबर आसना. फकत ना उपयोग जाय सरकाराक, फकत ना तांकां वोट मारूंक आनी मागीर तेंची बेपरवा करपाक. पूण ही बेपरवा आम करपा ना. कित्याक आमचो आमी सांगेकारांचे बरोबर आमी दारां दारां भोंवतात ते भाशेन आनी खंयचेय कॅन्डिडेट भोंवपाक शकपा ना. आमी मॅक्झिमम आमचें ट्राय करतले दारां दारांत भोंवपाक आनी आयज पासून आमी दारां दारां भोंवपाक. पूण सांगेकारांचो एकूच हेचो उपयोग करपाक फकत ना. हेच सांगेकार म्हणटा तो आहा फकत ना वोट मारून तुमकां निवडून हाडपाकू आनी तांकां कसली सुविधा मेळपाक ना. तांकां हक्क ना तेंचो रायटाचो. वो हक रायट तेंचो सांगेकाराचो रायट आ दिवपाक आमी येयल्यात. आमी दारां दारां वचून तांकां जे पळय गोश्ट्यो तांकां कोणें आयज मेरेन सांगूना ती आमी सांगपाक सांगताय. आनी दुसरी गजाल आमदारां पासून म्हणलें आसतली जाय ते कॅज्यू फार्मींग बी करतात. जो पळय तांकां प्रायज मेळपाक जाय तो मेळना. ताका लागून ते आनी डिमोटिवेट. पर्यावरण तर सांबाळलेलें आहा सांगेकारान सांबाळलें तें. पॉलिटिशन आहाय ते दुर्दळ घालून ते नश्ट करूं सोदतात. पूण हे सांगेकारां खरें एप्रिशिएट करता तुमी सांबाळला. आनी हो सपोर्टींग प्रायज बी जो पळय मेळो जालो बियांक तो मेळपाक जालो. तुमचो सपोर्टींग प्रायज ना म्हणून नॅग्लिजन्स वयता फार्मींग जे पळय आसून. हे फार्मिंगाक तुमी सपोर्टींग प्रायज दिवचो सरकारा लागीं. हांव विनंती करतां हे सांगेकाराच्या लोकां वटेच्यान. आनी तुमी दितली म्हणून आस्त बाळगिता. हो सांगेकारांक थोडे प्रायड आयज सांग्यार थोडे भाग उरलो आहा जे एनवायरमेंट प्रोटेक्ट केल्ले आहा आनी काणकोणच्यान. आनी आस्त बाळगिता हे प्रोटेक्ट करपाक तुमी आयज मेरेन तो प्रोटेक्ट केल्लो आहा तो करचो. आनी आमी तुमच्या बरोबर आसतले. कित्याक आयज सरकाराचो फकत ना सांग्याच्या दोंगरांचेर दोळो आहा. हे दोंगराचे दोळो दवरपाक आतां आमी तांकां ऑपॉर्च्युनिटी दिवपाक जायना. ह्या कारणा लागून आमचे बराबर तुमी रावचे आनी तुमी आमकां वेलकम जो पळय करतात. आमी दारां दारां पासून भोंवतात, नाक्यार येयलो पासून हिंग पासून तुमी वेलकम करतात. खरें तुमी पॉझिटीव घेवन आहा. तुमी अपेक्षा करता फकत ना आमच्या आर जी पी कडेनूच. आनी जे पळय आमचे जे पळय दुसरे पार्टीचेर जावं ते जावं दुसरी हें आसूं
कोण ते कॅन्डिडेट आसूं ते कसले ते इंडस्ट्रियलिस्ट जावं वो बरे मोठे मोठे ते तेंक खबर आहा आयज सामान्य मनीस सजमला की हे मोठे मोठे मनीस येवन कांयच करपा ना फकत ना वोट मागपा टायमार ते भाशण करतले वयतले आयज मेरेन 60 वर्सां जालीं फकत ना सांगेकारान हेंच भाशण टोकलें आनी तेंक नेग्लिजन्सां केलां पूण आरजी आहा सांगाताक सांगेकाराच्या सांगाताक घेवन तेंचो विचार घेवन आमी पार्लमेंटाक कितें मानपा आहात ते सांगेकारांचे विचार वयतले आनी सगळे सोभोंवतणीचे गोंयचे विचार आमी वयर पार्लमेंटाक मांडटले सो थँक्यू देव बरें